Psalm 103 verse 3 हांगासर देवाचें उतर सांगता आत्म्याच्या सगळे तुझे अपराध तो बक्षिता सर तुज्यो पिडा पयस करता तुजो जीव फंडांतलो निवारता तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी काकुळटीचो मुकुट घालता. हांगासर म्हाका कितें हांगासर सांगूंक जाय, देव आमकां आमची पातकां बक्षिता. रियेंतल्यान तो मोग करता, रियेंतल्यांची पातकां तो बक्षिता. त्या खातीर जेजू कुर्सार मेलो आनी ह्या करेजमाच्या दिसांनी आमी कितें करना जावं तेंच नियाळी करना जावं. कित्याक कितलो देवान आमचो मोग केलो म्हळ्यार ताचे क्लास पुताक आमकां ताणें दिलो. कशें दिलो? तसो जीवच आमकां दिवच्या खातीर ताका बलिदान करून भेटयलो. आनी त्या टायमार आमी गेले त्या हप्त्यांत आमी पळयलें जेजू मोठच्या वेळारी जेजून कितें केलें, आपूण बक्षीत आमकां दाखयलो. वयमो ताणें कितलो मोग केलो म्हळ्यार ताका कोण दुस्मन जावन आसले, दुस्मन जावन आयिल्ल्यां की जेजून कितें केलें, खून केलें. त्या खातीर आमी ते गजानाचे पळयले त्या दीस. फर्स्ट आमी कोणा पळयले, कोणे कान कतरलो, पेद्रून कोणाचो कान कतरलो, माल्क म्हणल्यार सर्वंट. असो ताका आमी पळयले. वो माल्क कितें करता, वो कायफसाच्या घरांत आसलो. हाका जेजू भशेन नीज जेजू कोण म्हूण कळीत नातलें, जेजू कितलो बरो म्हूण कळीत नातलें. कित्याक त्या कायफसाच्या घरा तो कितें जेजूच्या विरोध आयकतलो, ताणें चिंतलें तोच जेजू म्हणून तो कायफसाच्या ताच्या उतरा प्रकार तो जेजू थंयसर धरून घेतना कितें करता, पेद्रू तसो कान करता. पूण जेजू कितें करता, बरें जालें म्हणलो की म्हाका तो धरूंक आयलो, बरें जालें पेद्रू म्हणलो की ना, तो कितें करता, जेजू तसो कान आपडून खून करता. तशें जालें न्हू. उपरांत आमी चरित्र तो वाचता. माल्क जेजूक स्वीकार केले मात्र न्ही, जेजूची शुभ ताणें प्रसार केले मोगाचें. दुसरें आमी कोणा पळयलें, फुडें आसा कोणा म्हणून बारब्बास. थंयसर जेजूक आनी एकल्या कुर्सार मारूंक आसा म्हणटना लोकांनी जेजू कुर्सार मार म्हणटना कोणाक विचारलें, बारब्बास तो एक खोटो मनीस आसलो. गव्हर्मेंट रोमन गव्हर्मेंटाच्या विरोधच गेल्लो, गव्हर्मेंटाकूच विरोध केल्लो. वो सोर हाका जेलांत कुर्साचें मरण आसलें आनी थंयसर कितें करता, तो निराशेन आसलो, आपणाक जालें आनी मरणच म्हणटना जेजू द्वारे कितें जालें, ताकाय सुटका मेळटा त्या दीस. कित्याक लोक राखून आसा, कोणाक सोडूंक जाय म्हणटा आसतना ते म्हणटात आमकां जेजू कुर्सार मार बारब्बास जाय म्हणटा. कित्याक ते एक देवाची योजना आसलें आनी जेजून कितें केलें, तें ताका एक फावो केल्ल्यान तो पळयता ह्यो म्हजे खातीर कोण जीव दिवंक तयार जाला. तो जेजू पळयलो तो कितें म्हणटा, तोय उपरांत देवाच्या आमी पवित्र पुस्तकान पळयता तोय जेजूचें उतर परगट करता. देवाच्या उपरांत आसा सिलिसिया म्हळ्यार जाग्यार वचून ताणें सुवार्ता परगट केले. देवाचें उतर सांगता मोगाचें. तिसरें कोण आसलो, जेजू सांगता सिरेनाचो सिमा विशयी आमी पळयलो. सिरेनाचो सिमा एक आफ्रिकन गांवांत त्या दीस थंयसर आयिल्लो. जेरुसलेमाक पास्कांचें फेस्त आचरण करच्या खातीर लोक सगळो थंयसर येतना सिरेनाचो सिमावी आसलो तो जेजूक पळयतालो. सकयल आमी थोडे सबाय पळयता वयम थंयसर म्हणजे गलाटो जाल्या तक्षण आमी कितें करता, आमी थंय वचून पळोवन रावता वयम. तशें ती सिरेनाचो सिमावनी पळोवन आसलो तो वळखान जाता. थंयसर आसले शिपाई कितें करता, हो मनीस कांयच फायद्याक पळोवन येतले बरें दिसता, ताकाय ताचे कडेन नकला करून ताकाय वोवनान पुलीस भोवंक दितात. पूण उपरांत सिरेनाचो सिमाव कितें करता, तो पुलीस वयल्या उपरांत ताकाय चिंता अयो हो जेजू. कित्याक तो पुलीस काण घेतना इतलो जड आसलो, उपरांत ताका इतलो हाळू जालो खंय ताका दिवंक फाटीं मोन जातलें खंय जेजूक. तर त्या कुर्सारी कितें आसली, देवाची सकत आसली मोगाच्यान. आनी कितें जालें, देवाचें उतर सांगता उपरांत तो गांवाक फाटीं येता. थंयसर तो मरता. कित्याक म्हळ्यार तो थंयसर ताका जिवशी मारतात. कित्याक तो जेजूची शुभ वार्ता प्रसार करता. पूण उपरांत देवाचें उतर सांगता ताचे कुटाम येवन रोमांत जेजू खातीर जियेले म्हणटात मोगाच्यान. हे सगळे
जेजूच्या इतल्या कष्ट वेळारी जेजू मरच्या वेळारी जेजूकांनी स्वीकार केले मनीस जावन आसात आणि आता आम्ही 14 व्यक्तीक पळया 14 व्यक्ती कोण जावन आसा जेजू सांगता कुर्सार जेजू सांगता तेगा दोगा आमी दोगा सोलांक कुर्सार गेले वयमो तातूंत एकलो सोर जावन आसलो तो कितें करता जेजूची निंदा करता म्हणटा जेजूक तूं देव म्हूण सांगतलो न्ही तूंय सकयल देव आमकांय सकयल देवय म्हूण तो जेजूची निंदा करता पूण आनी एकलो सोर कितें म्हणटा तूं तशें उलयनाका तो देवाचो पूत आनी तो जेजूक म्हणटा तूं देवाचो पूत जावन आसय तूं कितें म्हणटा म्हाका रिमेंबर मी when you come तूं येताना परतून तुजी रास पदवी काडून येताना म्हजोय उडास दवरप न्हू देखून जाल्यार जेजू कितें म्हणटा जेजू सांगता की अयो तूं सोर तुका ते कुर्साचें मरण फावो म्हणटा गे जेजू तशें म्हणना जेजू म्हणटा आजच तूं म्हजे सांगता तूं आजच म्हजे सांगता सरकार आसतले म्हणजे जेजू कितें करता ताका धैर्य दिता मग अशें आमचो जेजू कोण जावन आसा इतलो काकुळटीचो जेजू जावन आसा तो आमची पातकां केदींकच पळयना देखून हांवें प्रेज एंड वर्शीप करचे पयले कितें विचारलें जर तर आमी जेजू केदळा देव म्हूण स्वीकार केला जाल्यार कितें जाता आमची पातकां भोगसतात त्या खातीर उपरांत आमी पत्की म्हूण आमकां सांगची गरज ना पूण आमी पाताक केल्ल्या वेळार आमी कितें करचें ते पाताक वळखून ताका पश्चाताप पावोवंक आसा त्या खातीर जेजू कितें करता आमी कितली पत्कां केल्यार तो आमकां नाका म्हणटा गे देखून तो केदींकच आमकां पयस करिना मोगाचेर आमी पातां केल्यार कितें जाता म्हळ्यार आज आमची बेसांवां कितें जाता आनी एक वर्स उपरांत येता तितले डिले जाता आमचे पाताक कितें जाता आमची बेसांवां आनी की लेट करता त्या खातीर आमी कितें करचें पातकाच्या सवयेर पडोंक नजो आमी पाताक नासतना जियोंक जाता की ना पाताक नासतना जियोंक जाता की ना तुमी सांगा जाता की ना पाताक नासतना जियोंक खंडीत जाता कित्याक जेजू न्हू ह्या पातकी संवसारांत आसतनाय कितें केलें पाताक नासतना जियेलो तो त्या खातीर आमकांय ताणें कितें सांगलां पाताक म्हळ्यार कितें आमी कितें करता जेजूच्या उतराक विरोध करता त्या खातीर आमी जेजूचें उतर वाचीचें आनी तातूंत कितें बरयलां तें आमकां करूंक जाता कित्याक आमी जेजूचें उतर वाचतना जेजूचें उतर कितें करता आमकां तिदवयता आमकां शिकयता आमकां वाट दाखयता त्या खातीर कित्याक आमी जेजूचें उतर वाचिना तातूंत कितें बरयलां आमकां कळीत जायना त्या खातीर आमी कितें करचें जेजूचें उतर सांगता म्हजें उतर तुमकां सुटका दिता म्हणटा आमी पयल्या जोंचें पत्र वाचल्यार म्हणटा जेजूचें उतर आमकां पवित्र करता जेजूचें उतर आमकां नितळ करता जेजूचें उतर आमकां सुटका दिता जेजूचें उतर आमच्या वाटेक दिवो जावन आसा जेजूचें उतर आमी किर्तन 119 साम 119 वाचल्यार थंयसर जेजूचें उतर कितें म्हणून बरें करून विवरण दिलां जेजूचें उतर आमच्या काळजांत दवरल्यार कितें जाता आमी पाताक करनासतना रावी येतून देवाचें उतर सांगता देखून जेजूचें उतर आमी हर एक फावटी वाचतना कितें जाता आमकां पयलें जेजू कोण म्हणून कळटा आनी ताचें उतर आमकां हर एक वाटेन वाट दाखयता आमकां तें बळ दिता मोगाचें त्या खातीर आमी कितें करचें जेजूचें उतर वाचल्यारच आमकां जेजूची खरी समजुनी आमकां मेळटा आमी मालकाक पळयलें मालक तें कशें आसलो ताका कांयच जेजू विशयांत कळीत ना कितें कळीत आसलें म्हळ्यार कितें ताच्या घरांत तो कायफास कितें उलयता जेजून तशें केलें जेजूक आमी डरीचे ताका आमी लागाट करीचे तें कितें जाता तें आयकोन कितें जाता जेजूक ताचे वयर जेजू वयर ताका द्वेश येयलो वय मग देखून तो जेजूक धर्म दिवंक येता आमकां केन्ना आमी बायबल वाचून जेजू विशय समजता जाल्यार कितें जाता आमकां जेजू म्हणून कळटा आमी जर तर कोणाय जावन आमी जेजू विशयांत चड समजना जाल्यार आमकां समजता की ना आमी कितें हेरांनी सांगलां आयकता आमकां तितलेंच कळटा आतां कोणेंय आमकां सांगलां जाल्यार ना जेजू कुर्सार मरोंक ना ताच्या जाग्यार
आनी कोणी मेल्लो काही सांगल्यार आमी कितें करता आमी पत्यता वय मग आमी तशेंच पत्यता आमी आमकां आमी सगळे संगती कितें करता बायबल वाचिना जाल्यार कितें जाता हेरांनी सांगलें आमी पत्यता कित्याक म्हळ्यार म्हाका एक भाऊ कळीत आसा तो गल्फांत काम करनासलो म्हळ्यार गल्फांत मुस्लीम संघात काम करनासतना ताणें म्हजे कडेन एकच तो मिसा घेता कुंगर करून घेता सगळें करता पूण एकच म्हणजे तो जेजूचो पूत न्ही देवाक पूत ना जे तो कुर्सार मरोंक ना कित्याक ताका कुर्सार मरोंक कोणायकी जायना कित्याक म्हळ्यार ताका तो देव जाल्यार ताका कशें कुर्सार मारचें म्हळ्यार आमकां हें पुरो कित्याक येता म्हळ्यार आमकां खरी समजून येना कित्याक जेजू कुर्सार मारलो तो कोण जावन आसलो तो कशें आयलो म्हूण आमी पवित्र पुस्तक वाचल्यार मात आमकां कळीत जाता ना तर आमी हेरांचें आयकून कितें करता तेंचो सत म्हणून पत्यता मोगाचें ना ह्या खातीर आमी कितें करचें पवित्र पुस्तक वाचून जेजू कित्याक कुर्सार मेलो कित्याक ताणें मरचें आसलें तें सगळें आमी उत्पत्ती पुस्तकांत रावन आमी सगळे मालाकी प्रवादीक नसर आमी वाचल्यार थंयसर ते सकट प्रवादीक कितें उलयतात जेजू कशें जल्मता जेजू कशें मरता हर एकल्या विविध रितीन आमकां उलयतात आमी पळयल्यार उत्पत्ती पुस्तकांत 3ऱ्या अध्यायांत आमी 15वें वाक्यांत थंयसर देवाचें उतर म्हणटा तुज्या एका स्त्रियेंत हांव जल्मलो पूत कितें करता देवसराचे तकली धाडयता म्हणटा वय मग तो क्रश करता म्हणटा तकली तो कोण जावन आसलो कोणा विशयान उलयता जेजू विशयान उलयता जेजू कुर्सार मरोंक आसले दुस्मानाची तकली ताणें तकली चेंचली म्हळ्यार कितें जाता कंप्लीट मूग जालें वय मग आमची तकली आमच्या तकले मार जाल्यार मागीर बॉडी काम करता की आमी जिवंत आसूनी आमी फायद्याक पडना वय मग ह्या खातीर देवाचें उतर सांगता आमी केदळा स्त्रियेक हांव जल्मलो पूत कितें करता देवसराची तकली चेंचता म्हणटात ह्या खातीर आमी तशेंच हर एक फावटी एक्सोडसांत येताना कितें जाता एक्सोडसांत निर्गमन पुस्तकांत कितें करता कशें कळटा आमकां जेजू आमकां आफ्टर द रेड सी वॉटर त्याच्या उपरांत तांबड्या दर्या उतरवन त्याच्या पयलें कान आसा तांबड्या दर्या उतरवच्या पयलें कशें कळटा आमकां जेजू येता खंयच्या हातूंत कळटा फुडें हांवें तुमकां उलयलां ताचे विशयी पासओवर वय मग पासओवर द फर्स्ट चाइल्ड ज्यूशी मारता वय मग ते इट इज अ नथिंग बट इज अ जेजूची पासओवर म्हळ्यार तांणी कशें केलें एक तांच्या रक्षणा खातीर तांणी एक रगत दिवच्या खातीर बली पेटयली वय मग हांगासर कोण आमकां म्हळ्यार ते इजिप्तांत आसले इजिप्त एक सायन कितें जावन आसा आतां आमकां आमी सांगचें जाल्यार इजिप्त म्हळ्यार ते पक्कंद आसली ती आविदे जावन आसली 430 वर्सां तांणी कितें केलें जेजूक बलीत भेटोवन घातले देवाक ते विसरली तर देखून ते बंदड्याक वतात समजता गे 430 वर्सां इस्रायल परजा तांकां कळीत आसलें तांकां एक देव आसा म्हणून मग त्या खातीर ते देवाक भोग मारताले पूण तांणी कितें करूंक ना बली पेटोवंक ना ते दाळे बली पेटोवचो अर्थ कितें म्हळ्यार वय हांवें पातक केला म्हणजे पातक 2 वर्सांचें जाल्यार थंयसर ब्लड जाय वय मग रगत जाय त्या खातीर तांणी बली पेटयची आसली 430 वर्सां तांणी इजिप्तांत रावन कितें केलें की दाळे बली पेटोवचे विशयी तांणी चिंतूंक वचूं नासलें देखून तांचे पातक कितें जालें चड आनी चड जावन तांणी कितें केलें ती 10 प्लेग 10 प्लेग्स ते धाडटात पळय जेजू कालें देवान कितें केलें मयजे मुखांत्र 10 खर्गां धाडटात पळय मग पयलें कितें करता पयलें खर्ग कितें जावन आसलें नैल नदीचें उदक कितें करता न्हंयचें उदक ते उदक आसलें तें रगत जायशें करता तुमी वासीचे एक्सोडस तुमी वाचल्यार तुमकां कळटा एक्सोडस म्हळ्यार तांकां पक्कतावन गुलामपणांतले भायर हाडले बरे आमी आतां पक्कांतल्या गुलामपणांत आसल्याव आदावण्यान येवन केल्या पक्काच्या गुलामपणांत आमी आसल्याव आमकां कितें केलें भायर हाडचे खातीर जेजून कुर्सार मेलो तशेंच
इस्रायलाच्या भुरग्यांनी कितें केलें, ती त्या इजिप्तांत आसतना देवाक विसरून कशें इजिप्ताची ती कोणाक वर्शीप करतली, ती कोणाचे इजिप्ताचो लोक कोणाचे आराधन करतली, ही तांचे संगत मेळोन तेंच करतली मोगाचें. त्या खातीर देव तांकां दाखयता, तांणी आराधन केल्ले देव कशें म्हणून दाखोवच्या खातीर पयले देव कितें करता, तांणी चिंतलें ती नैल नदी आसा न्हय, नैल नदी म्हळ्यार तांचो व्हडलो देव खंय. देखून मोबायल केदाळे सायलंटार घालूंक प्रयत्न करा, समजता की उरल्यांचे कान इशीन दिया. देखून नैल नदी कितें जावन आली, तांणी चिंतचे आसलें हो तांचो व्हडलो देव म्हळ्यार तांचो बापूय हो. देखून ते मस्त ताका पुजा करनासले, ताका आराधन करतले. देखून देव पयलें कितें करता, नैल नदीचें उदक आसा तो कितें करता, रगत जावन बदलिता. समजता की म्हळ्यार फस्टच तोसून कितें करता, तांणी कितें तांचो व्हडलो देव म्हूण चिंतलें, ताकाच तोसून देव एक कनपट्या मारल्यार म्हळ्यार तुजें हांव कांय करूंक साथ दिना म्हणून देव दाखयता. कित्याक त्या थंयसर ते रगत खंयसर उदक आसलें सगळें रगत जाता तांकां पिवंक उदक मेळना मोगाचें. तशेंच थंयसर धाडिल्ली धा खरगां म्हळ्यार मनके ते देव म्हणून करतले, देव म्हणून पुजा करतले. हर एकाक उजवाड देव म्हणून करतले. देखून काळो काडलो तशें विविध रितीने देव कितें करता, धा खरगां दाखयता. उपरांत निमाणें कितें करता, मागीर फराव राय ताका सोडिनातल्या वेळार तो मरण तांच्या घरांनी हाडटा मोगाचें. तांच्या पयल्या पुताक एक घरांनी कितें करता, तांचो पयलो पूत मलगोडो पूत मरता त्या दीस राती. मलगोडो पूत मात न्ही, मलगडी मनजा ती मरता. तशें हर एक घरांनी मरण जाता. पूण हांचे सांगत आसले इस्रायल लोक कितें करता, तांकां देव सांगता तुमी एक शेळी हाडून मारा आनी ते रगत बागलार घाला, आनी केदाळा खंयसर ते रगत आसा तेदाळा तुमच्या घर देवदूत नाश करचो. समरक दूत कितें करता, तो तुमच्या घरात ते शेळयेचे रगत पळयतना तो मरण दिनासतना पास जाता. देखून इट्स अ पास ओवर. समजता की देखून आतां केदाळा आमी जेजूक स्विकार करता, कित्याक जेजून आमचे खातीर बली पेटोवन जाला, रगत दिवन जाला, आमकां ताणें पत्कांतले सुटका दिवन जाला मोगाचें. त्या खातीर आमी ते जेजूचे रगत हर एक दीस नियाळ करून तसो जावं हर एक फावटी सगळ्यांक आमी कितें सांगचें, सुलाबन मागणें म्हळ्यार तुमी ते ब्लड ऑफ जिजस जेजूचे रगत, पवित्र रगत ते म्हणून तसो कित्याक केदाळा तुमी ते जेजूचे रगत तोंडांत उसळटा. तुमी सांगता तेदाळा कोणाक देवसराक कळटा हांव ह्या रगतांत नाश जाला, त्या खातीर तो तुमकां सोडून गावता मोगाचें. त्या खातीर तुमी खंयच्याय समस्यांत आसतना तुमी व्हडले व्हडले मागणी करची गरज ना, खाली जेजूचे रगत सांगल्यार पावता. तुमी कितले फावटी ते सांगतात कितें जाता, दुस्मान तुमचे जावन पयस जाता. ते सुलाबन आमी करचे मग्न जावन आसा आमच्या कश्टा वेळार. त्या खातीर ह्या रगतावय आमकां कितें जालां, आमकां सुटका मेळ्ळ्या मोगाचें. त्या खातीर जेजू क्रिस्त कितें करता, आतां निमाणे कुर्साचें मरण मरूंक वता आसतना कितें करता, जेजू एकल्याचो मोग करता. ताची एकच आशा, कोणी ताचे सशीन आयिल्लो कोणूच निराशी जावन वचून देवाचें उतर सांगता. जेजूचे मुखामळ पळयलो केदेंकच निराशी जायना, केदेंकच लजेक वचना मोगाचें. हो बारब्बास तो जेलांत आसलो कितें करता, तो पळयता रे म्हजे खातीर कोणूय जीव दिवंक येता म्हणटा. जेजूक पळयल्या तक्षण ताका कळटा अयो हो जेजू घेता म्हजे खातीर. हाचे विशयान हांवें आयकलां वय वो बरें करतलो, खून करतलो, आतां आनी म्हजे खातीर सुटका दिवंक हो करान गे म्हण पातयल्या चिंत ताका कळ्ळ्या तक्षण तो कितें करता, तोय जेजू खातीर जियेता मोगाचें. तशेंच सिरेनाचो सिमावी करता. आतां आमी सोरा विशयान आमी आयकून आसा. हो सोर जेजू कितें करता, ह्या सोराक सांगता, त्या सोरान चिंतलें अयो आनी म्हाका जिवनच ना, कित्याक ताका जेजूची वळख नासली वय मग तो पक्कनच जियेलो. देखून ताका ते कुर्साचें मरण फावो जालें. ताणेंय चिंतलें आपणाक आनी
जिवीत या संसारांत म्हजें जीवन जालें आनी सरकारी ताणें केदींकच चिंतूंक नासलें कित्याक म्हळ्यार ताणें शिकयलें पाताक ताका खांदयता की ना अयो हांवें पाताक केलें हांवें पाताक केल्ल्यान ताका ते कुर्साचेर मरण वयम पूण थंयसर जेजू ताका कितें सांगता ना आज तूं म्हजे सांगता सरकार म्हज्या उजव्या कुशीक तूंय आसतलें म्हणटा तर मोगाचें आमचो जेजू कितलो बरो म्हळ्यार आमी चिंताव जावंक पुरो अयो हांवें कितले पाताक केलें हांवें आज मागणें करून आज हांवें बायबल वाचना अयो हांवें म्हज्या पक्का खातीर आज म्हाका असले शिक्षा फावो जाल्या म्हूण आमी चिंताव जाल्यार जर तर आमी जेजूक खंयच्या घडये आमी उलो मारता आनी केदार आमी चिंताव जेजू बाई तुजो देव हांव तुजेच खातीर जियेता म्हणल्या तशें देव कितें करता आमकांय सुटका दिता मोगाचेर आमकां तो एक क्रिस्तांवांक तो एक भरोसो जावन आसा तूं जेजूचें नांव खंयच्याय वेळार तूं उलो मारल्यार कितें जाता जेजू तुका सुटका दिता आमी तें कितें करीत तें आमी करीत आमी तें करन प्रॅक्टीस करीत वय जेजू आमी कितें करता एक पाटी मागण्या घेतना मात्र आमी जेजू विशयांत नियाळटा उपरांत आमकां ताची उडास आसना पूण कितले पाटी आमी जेजू विशयी चिंता जेजू खातीर वेळ खर्च करता जेजूचें उतर वाचता जेजू खातीर आमी हर एक दीस कितें करचें कितें तरी इल्लें चड आमी करीचें ते ताणें कितें करता देव आमकां आशिर्वादां दिवनूच जाता मोगाचें देवाची बेसांव आमचेर सोडून जाता आमी जेजू विशयी कितल्या जाणांक आमी सांगता तितली बेसांवां आमकां मेळटात त्या खातीर आमी बरोसो सांगची गरजत ना देखून जेजू आमची पक्का केदींकच पळयना बदला कितें करता तो आमकां आशिर्वाद करता मोगाचें त्या खातीर ह्या स्वराक कितें म्हण जाता निमान जेजू मरच्या टायमार जेजू कितें करता ह्या स्वराक सुटका दिता मोगाचें ताच्या उपरांत निमान व्यक्ती आमी पळयता थंयसर एकलो शतपती आसलो शतपती कितें करतालो तो सुदेव न्हय आसलो तो सगळो केदाळा जेजूक धर्म दिला ह्या घडयेंत हांव कितें करतलो जेजू सांगत आसलो तो एक सैनीक जावन आसलो वयर हो एक सैनीक हो सोल्जर जावन आसलो निमान जेजू सांगा जेजू कितें करतलो गाय पुसतलो की जेजूचे कितें करतलो जेजूक चटयांनी मारतलो जेजूची नकलां करतलो जेजूक इन्सल्ट करतलो निमान जेजूक तो दग दितलो मोगाचें पूण जेजू केदाळा प्राण सोडटना कितें जाता ताचे दोळे उक्ते जातात हिस्ट्रीन सांगतात तो ताका एक दोळो दिसनातलो खंय केदाळा ताणें कितें केलें लास्ट ताणें बल्यांत जेजूच्या हड्ड्याक बलो तोपता वयर केदाळा ते रगत ताका ताच्या दोळ्यांक पडल्या तशें ताका दिश्ट मेळ्ळें म्हणटा देवा ते आमच्या पवित्र पुस्तकांत ना पूण चरित्रांत ते आसा ताच्या उपरांत तो कितें करता जेजूची शुभ वार्ता प्रसार करता न्हू देवाचें उतर सांगता मोगाचें त्या खातीर देखून आमी पळयता तो केदोय कितल्याय फातराचो काळीज असो जावं दी कित्याक ताणें निमान जेजूक मारलें जाल्यार जेजूक चटयांनी मागतालो तो ताकाय कळीत आसा जेजूची कांय सुखनाम कळीत आसा तरी कितें करतालो ताचें काळीज फातर जाल्लें मोगाचें तो कितें करतालो निमान जेजूक मागन लास्ट जेजूचे निमान येयल्लें रगत आसा घेवन ताका भलो घालता आसतना ते रगत ताका उसळटा मोगाचें ते ताळे थंयसर निमान उदक आनी रगत भायर येता म्हणटा देवाचें उतर त्या खातीर त्या घडये तो मनीस निमान मोगच्या घडये कितें जालें जेजून तासोय मोग केलो आनी ताकाय बरें केलें आनी तोय जेजू खातीर जियेलो मोगाचें त्या खातीर आमचो जेजू इतलो आमचो मोग करता म्हळ्यार तो केदींकच तुवें ह्या घडये म्हणसर तुवें म्हाका मारलें तुवें म्हाका चटयांनी मारलें म्हाका मरोंक तयार केलें तरी ताणें जेजून तें पळयलें न्ही जेजून खंडीत बिलकुल जेजू आमची पक्का पळयना केदाळा आमी जेजूक वय हो देव म्हण कित्याक त्या शतपतींनी त्या सैनिकांनी कितें केलें ओ वय वो देवाचो पूत ताणें तोंडांत सांगलें मोगाचें केदाळा आमी जेजूक वय हो देव जावन आसा तोंडांत आमी उसळटा कितें जाता रोमाकारांचे 10व्या अध्यायांत 9वें वाक्य सांगता जेजूक देव म्हणून वळखून आमी काळजांत स्वीकार करून तोंडांत खोल उसळटा जाल्यार कितें जाता आमी
वाचव जाता देवाचें उतर सांगता मोगाचें त्या खातीर आनी सर्वांनी कितें केलें केदारा तांकां कळ्ळें तोंडान तांणी उसारलें मोगाचें त्या स्वरांनी तशेंच उसारलें देखून ते वाचव जाले त्या खातीर जेजू आमचो कोण जावन आसा आमची पातकां भोगसूचो जेजू जावन आसा तो केदींकच पळयना त्या खातीर ताचें उतर आमी कितलें वाचता मोगाचें कितें जाता त्या उतरान कितें आसा ती दैवीक सकत आसा आमी कितलें जेजूचे कश्ट कित्याक ती कुर्सां वांटून केल्या आमी जेजूक नियाळ करूंक ताचे कश्ट आमी कितले नियाळ करता कितें जाता कित्याक म्हळ्यार देवाक इतलें आमी देवान तें केल्लें काम व्हडलें निलान तें व्हडलें काम जावन आसा त्या खातीर देवाक कितें जाता केदार आमी ताच्या पुतान केल्लें तें नियाळ करता केदार कोणाक देवा बापाक खुशी जाता म्हळ्यार ताणें केल्लें काम आमी वळखता म्हूण तो ताका संतोष भोगता ताची चिंत्या जर तर तुमी तुमच्या एका भुरग्याक दिवंक तयार आसात की दुसऱ्या खातीर मरोवंक आमी भुरग्याक सोड आमच्या एका मनशाक दिवंक तयार आसना कित्याक आमचें म्हळ्यार आमकां तितलें इम्पॉर्टंट वय आमकां तितलें मोगाचें तर देव आपल्या पाताकच करिनातल्या पुताक म्हळ्यार ताकाच तो आमकां दिता जाल्यार तर ताचें केदें व्हडलें तें काम जावन आसा आमी तें कितें करचें हर एक पोटी आमी तें नियाळ करून आसाचे चिंत्या आमी एटलिस्ट तितलें करना आमी कितें करचें जेजूच्या रक्तांत आमी मागून आसाचे आनी हर एक दीस आमी जेजूक सांगचें जेजू तुज्या पवित्र रक्तान तुवें म्हाका धुवन नितळ केलें त्या खातीर हांव तुका अर्दां दिता आनी हर एक दीस आमी कितें करचें तें पवित्र रक्ताचें रक्षण आमी काणगेचें आमी रक्षण काणगेचें म्हळ्यार कशें तांणी इस्रायलकारांनी थंयसर रक्ताचे रगत सारयलें वय तांणी तें सारयल्या उपरांत त्या वेळा तांणी तें सारयलें पूण आमी कितें करचें आमी तसो उडस केल्यार जालें तांणी कशें सारयलें तशें आमी कितें करचें जेजू वय तुज्या रक्तांत हांव धुवन नितळ जाल्या तुज्या रक्ताचें रक्षण म्हाका आमी कित्याक रक्षण घडये घडये आमी कित्याक काणगेचें म्हळ्यार आमी कितें करता पाता करता वय आमी राग करता आमी मोसर करता आमी अपसेट जाता आमी खंत करता त्या कितें जाता आमी तर आमचें रक्षण आमी उगडयता त्या खातीर आमी कितें करचें आमी तें रक्षण रियेक फावटी खाण घेवन आसचें त्या खातीर आमच्या पक्काचें आमी बगसने रियेक फावटी आमी न्हिदोवंक येतना ह्या केदार आमी पाताक आमकां केलें म्हूण बगतना आमी कितें करचें जेजू म्हाका बक्षी जेजू म्हाका कृपा दी म्हाका अशें करूंक नाका जेजू म्हाका आदार दी केदार आमी विसरता कितें जाता देव दिता गिना देव आमकां दिता देवाक कळीत आसा आमी सगळीं वीक आसा आमकां आमच्या कुडीर आसतना इल्लेशे कश्ट जाता पूण केदार आमी देवा सांगता एक जावन रावता देवा सांगता कशें एक जावन रावंक जाता कशें एक जावन रावंक जाता ताचे सांगता आमी संबंध दवरचे ताचे सांगता ताचे खातीर आमी एकांत आमी केदार ताका मान करता केदार ताचे सांगता आमी वेळ खर्च करता केदार आमी ताचे उतर वाचता कितें जाता देवाड आमचो संबंध एक जाता मोगाच्यान त्या खातीर आमचो वेळ आमी आतां आमी हांगा पळयलें वय बँकांत कितें जाता बँकांत आतां कालें जावन आसा तें कोन्नाय की कळीत ना बेश्टें सांगचें तुमकां कळीत आसा न्हय अर्थक्वेक जावन आसा लोक कशे मरोन आसात आनी चिंतलें गे आमकां कळीत ना आज आमी राती आसांव जाल्यार सकाळीं आमी उठ्ठांव घेना कितें जाता कांयच कळीत ना मोगाचें त्या खातीर आमकां जर तर रक्षण मेळ्ळें लास्ट इयर केरळांत कितें जालें थंयसर कशें वळोन आयलें वय थंयसर सगळो लोक टुराक येतलो पिकनिकाक येतलो गमत मारतलो सडन खंय तांगे उदक वळोन येयलें सगळो लोक मरोन पडलो कुशेन हांगा न्हू बँकांत लोक तशेंत जाताले मोगाचें त्या खातीर आमी मनीस कितें चिंता म्हजे कडेन जाय तितलें आसा हांव गम्मत मारता देवान म्हाका दिला म्हूण आमी गम्मत मारता देवाक आमी विसरता मोगाचें ताच्या बदलाक हांवें आनी आमचें कुटुंब आमच्या मोगाचें सुरक्षीत आसा जाल्यार आमी कितें करचें आमी देवा सांगता कित्याक आमकां कळीत ना आमकां कळीता गे आनी एका घंट्यान आमी आसांव घेना घेवन आमकां कळीत ना केदार मोडचें व्हडलें न्हय मोगाचें पूण मेल्ल्या तक्षण कितें जाता आमचो आत्मो सर्गाक वता की नांगेन आमकां कळीत आसा जे त्या खातीर आमी कितें करचें हर एक फावटी आमी जेजू खातीर जियेचें जेजूचो नियाळ करीचें ताच्या उतराचो नियाळ केल्यार कितें जाता आमकां मरणाचेर भंत आसतना आमी
सकाळी रात्री न्हिदोंक येताना सकाळी आमी सर्गाक वचोंकी पुरो उठा नासतना वय मग आमी त्या रितीन आसायचे आमी तर कितें जाता आमकां कोणाचीच भिरांत आसना त्या खातीर सांबाळून सांगल्या बरी हांव जियेल्यार क्रिस्त खातीर मेल्यार क्रिस्त खातीर म्हूण आमी आसायचे तशें म्हणटना देव आमकां हर एक दिता आमी इसाची गरज आसा की आमी इसाची गरज ना मत्तेवाच्या 6व्या अध्यायांत 30 आनी 3 वाक्य कितें सांगता सदां तुमी पयले देवाचे राज मागीर उरलें मेळना म्हणटा की देव सगळें तुमकां ऍड करता म्हणटा तुमकां हर एक हांव तुमी इसाची गरज ना सगळें तातूंत पॅकेज पयलें आमकां मेळटा त्या खातीर मोगाच्यान आनी कितले 2 हप्ते उरल्यात पळय ह्या करेस्मांत त्या खातीर चड आनी चड आमी कितें करया जेजूच्या उतराचो स्पेशली ताचे कश्ट आमी नियाळ करया आनी जेजू म्हाका तुजे खातीर जियोंक कृपा दी म्हूण आमी मागया मोगाच्यान तर निमाण्या बेसांवाक आमी उबे रावया.